Bawon ni Bodino, तुम स्मेस्तांग कर्मलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम नमस्कार कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या निळाक स्वागत पवित्र त्रित्विक उलो मारून हो नियाळ आम्ही सुरू करूया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो आज एप्रिलाची 20 आणि 3 तारीख पास्काच्या अष्टवसो सोनवार आयसो दीस वर्ल्ड बुक अँड कॉपीराइट डे म्हणून विश्वसंस्थेनं नमिरला. आज मी कुर्साची बागेबोन तेरेजा मेरी मानेट्टी एक कर्मेलित मात्र हिचो उडास आम्ही काढता. तिचे बावतिस्माचे नाव बेतीना. मार्चच्या 2 तारखेर 1846 इसवेंत इटलीच्या फ्लॉरेन्सांत ती जल्मता. 21 वर्षा प्रायर ती एक भाड्याक घर घेता आणि तिचे सांगता हेर दोघा स्त्रियो मेळतात आणि या घरांत मागणे प्राचित आणि सेवा हे 3 विषय घेऊन ती सांगता जी येतात. थंयच राहिल्ल्या दुबळ्या धाकट्यांची पिडेस्तांची ती सेवा करतात, भुरग्यांक दोतोन शिकयतात आणि ह्या संदर्भात कर्मेलित सभेची वडदीची सुधारकी आविलाची सांतेरेज हिची पुस्तकां ती वाचतात आणि तिचे थंय एक विशेष वडणी तांचे थंय उपजता आणि तिच्या वडदीक सेर्वोंक ही तांची खुशी दाखयतात. बेतीना तशे हेर स्त्रियो कर्मेल वडदीच्या 3ऱ्या वडदीक सेर्वतात. लायकां खातीर आसची ती वडद. या संदर्भात ती ट्रीजा मारिया ऑफ द क्रॉस म्हणचे नाव घेता. कुर्साची ट्रीजा मारिया म्हणून 2 वर्सां उपरांत ती कार्मेल वडदीक सिरवता. पहिले लायकांच्या वडदीक ती सिरवली, 2 वर्सां उपरांत कर्मेलित वडदीक ती सिरवता आणि उपरांत 1874 इसवेंत ती एक नवीच वडदू जल्माक हाडटा आणि त्या वडदीचे नाव आसा कॉंग्रिगेशन ऑफ कार्मेलाइट सिस्टर्स ऑफ सेंट ट्रीजा. सांत ट्रीजाच्या कर्मेलित सिस्टरांची वडदू म्हणजे एक नवी वडदू ती जल्माक हाडटा. एप्रिलच्या 20 आणि 3 तारखेर 1910 इसवेंत इटलींत ती अंतरता आणि 1986 इसवेंत तिका पापा जुआंव पॉल II बागेवंतपणाचो कुरो दिता. कुर्साच्या बागेवंत तेरेजा मारिया मानेट्टी आम्हा पासून विनंती कर. बोन बडिनो देवाचे उतर आता वाचून नियाळ करूंक आम्ही मुखार सरया. मार्काप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वळी 9 ते 15 पर्यंत. आयतारा सकाळी बोव फांत्यार जिवंत उठलोलो जेजू पयलो मरी मगदलेनाक दिश्टीक पडलो.
तिचे तावन 7 देंवसार ताणें दवंडायल्ले. तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्यांक सांगली. तोवळ ते खंतीन रुदान करनासले. तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टीक पडला म्हणून तिणें सांगलेलें तांणी सतमानलें ना. उपरांत तांचे भितरल्या दोगांक ते नाडाक सांगाता चलोवन वेताना परकी रुपार तो दिश्टीक पडलो. तांणी वचून हेरांक खबर दिली, पूण तांचेय कोणेय सतमानलें ना. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाचे दारुणे पासून तांकां तो दुरसलो, कित्याक तो जिवंत उठला. उपरांत ताका पळयल्ल्यांक ते सतमानले नात. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्त. भोवन आनी भयणीनो, ह्या मार्काच्या वांजेलांत जेजू पुनर्जिवंत जाल्ल्या उपरांत कोणाक सक्कड खंय सक्कड दिश्टीक पडलो म्हणून मोठव्यान एकेका सेंटेन्सांत आमकां वाचूंक मेळटा. मार्काचो वांजेल भोव मोठो वांजेल आनी त्या देखून हांगाय पुनर्जिवंतपणाचे विवर दित आसतना तो टू द पॉयंट मोठव्यान आमकां विवर दिता. आसो, आतां आयचो नियाळ आयच्या वाचपाच्या अकरेच्या वळीचो. खंयची ती वळ? संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. आतां जेजून दिल्लो आदेश हो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. पूण कसली सुवार्ता? सुवार्ता म्हळ्यार एक्झॅक्टली कितें? कशें तांणी वचून ही सुवार्ता परगट करीचे, लोकां लागीं कितें म्हणोवचे, खंय तावन सुरू करचे. एक फॉर्मुला दिल्लें जाल्यार आळे तुमी अशें अशें सांगा, फर्स्ट हो पॉयंट, दुसरो हो पॉयंट, तिसरो हो पॉयंट. नेंगे एक भाशा नासतना आमी पॉयंट्स बरोवन व्हरता. तशेंच शर्माव दितना जाल्यार आमी पॉयंट्स बरोवन व्हरता. कित्याक उडास उरना थोडे फावटी मिस जाता, थोडे फावटी मुखार पाटी जाता. त्या देखून बरोवन वेल्यार सुलाभ जाता. तशेंच हांगा जेजू वचून सुवार्ता परगट करा म्हणटाना तांकां एक फॉर्मुला दिना, एक सूत्र दिना, वा अशें अशें सांगचें म्हणून तो सांगना. वय जेजून उलयल्लें शिसांनी आयकलां, 3 वर्सां ते सांगत आसले जाल्यार एक फॉर्मुला दिल्लें जाल्यार, अशें अशें सांगचें म्हूण थोडे पॉयंट्स दिल्ले जाल्यार बारीच सुलाभ जातें आसलें. वय की न्ही? नातर पेद्रू एक कडेन एक रीत उलयतलो, आनी एक जुवांव आनी एक कडेन गेल्लो तो दुसरेंत उलयतलो, आनी मातेव तो तिसरेंत उलयतलो. कन्फ्युजन. कित्याक तर जेजून एक फॉर्मुला दिवना? कित्याक जेजून अशेंच सांगा म्हूण सांगोना? कितें म्हळ्यार वांजेल ही बरी खबर, ही सुवार्ता एका फॉर्मुलाक आमी सीमीत करूंक जायना. अंत तेंत म्हूण आमकां सांगूंक जायना. कित्याक सुवार्ता बरी खबर जेजूचो वांजेल ह्या फॉर्मुलाच्या की सडीत वोट जावन आसा. आनी त्या देखून एका सेंटेन्सा वरवीं, एका शर्मावा वरवीं, 4 पॉयंट्सा वरवीं सुवार्तेचो सगळो अर्थ वा ताची ग्रेस्तकाय
विवरूंक जायना. तर आता आमी जेजू सांगाता नातरल्या आनी जेजून दिल्लो आदेश आमकांय लागू जाता, तर आमी कितें करचें? आमकां बेस्ट उदाहरण म्हळ्यार मोरी मगदलेन. मोरी मगदलेन ती जावन आसा आपोस्तलांची आपोस्तल. आपोस्तल म्हळ्यार धाडलोलो. तांची आपोस्तल मोरी मगदलेन. कित्याक म्हळ्यार जिवन जाल्लो जेजू पयले दिश्टीक पडलेलो मोरयेक, आनी मोरयेन वचून आपोस्तलांक खबर दिल्ली. पळया जिवन जाल्ल्या जेजू विशयींत तिणें कशी खबर सांगली गी म्हूण. तिणें कितें म्हळें? हांवें सोम्याक पळयला. आय हॅव सीन द लॉर्ड. तितलेंच. इंग्लिशांतले हे 5 शब्द बारीच परिणामकारी आनी आपोस्तलांचें मन कॅप्चर करता. आनी येदोळू दुखीन बेजारायेन बरोवन आसलेल्या तांकां सुटसुटीत करता. आनी फाटल्या दिसांनी आमी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक नियाळ करतना पळयलां कशें आसले शीस कशें जाले गी म्हणून. त्या देखून मुखार भोवन न्ही बिडिनो सुवार्ता प्रसार करीचे जाल्यार जेजूची सुवार्ता वांटीचे जाल्यार आमकां स्पेशल ट्रेनिंग, सेमिनरीचें शिकाप वा डिग्र्यो अर्हता जायचे म्हूण ना. मोरी मगदलेनाक तें कांय नातलें. आमी ह्या बऱ्या खबरेचें बरेंपण कितें म्हूण सांगल्यार पुरो. समजलें न्ही तुमकां? बरी खबर वांजेल. ह्या वांजेलाची बरी खबर कितें म्हूण आमी सांगचें. द गुड ऑफ द गुड न्यूज. कशें सांगचें? करिज्मांत तुमी कुमसार जाल्यात आसतलो. कुमसार जाल्ले उपरांत तुमकां कसलो अनुभव जालो? तो अनुभव वांटून घेया. पण इतलें तेंप म्हजें तें हें पातक आसलें आनी म्हाका सुटका जाय आसली. पूण म्हाका कुमसाराक वचूंकूच बेन दिसतालें, लज दिसताली. पूण त्या रेतीरे गेल्ले उपरांत हांव कुमसाराक गेलीं. आनी कुमसाराक गेल्ले उपरांत म्हाका इतलें हाळू जाता. पुरो तीच बरी खबर. करिज्मांत तुमी एक निर्दिश्ट अवगुण सांडूंक प्रयत्न केला. आतां ते प्रयत्न केल्ले उपरांत तुमचें तें कसलें बदलावण जालां तें सांगा पुरो. पास्काच्या मिसाक गेल्ल्यात तुमी. जावं तो उजो बेंजार करतना, जावं ती पास्काची वात पुरशांवार भितर हाडटना, जावं बौतिजमाच्यो आंगवण्यो नव्यान करतना कितें अनुभव जालो सांगा पुरो. हें हांवें आयकल्लें, हें हांवें भोगल्लें आनी देवान म्हाका अशें केलां. हांवें थोडीं निदर्शनां तुमकां दिलीं. त्या देखून तुमी जेजू खंय जल्मलो, ताची आवय कोण, बापूय कोण, ताका कितले जण काजन आसले, तो खंय शिकलो, ताणें कितलीं वर्सां जियेलीं, कालें प्रतान शिकयलां, हाची कांयच गरज ना मुखार भोव न्ही बिडिनो. आपोस्तलांनी तें सांगोना. जेजू म्हाका मेळ्ळा, हांवें जेजूक पळयला. तें तान सुरू करा पुरो. तितलेंच. ओके, इतलें सांगूंक की लज दिसता, बेन दिसता जाल्यार एटलिस्ट जेजूची शिकोवन तुज्या जिवितान जिये. आनी तेन्ना आपापींच तुजें जिवीत पळोवन लोक म्हणटा की हो क्रिस्त आसो. हाचें थंय कांय तरी बदलावण जाल्या पुरो. तीच जावंक पावता जेजूची सुवार्ता परगट करचें एक परिणामकारी हातेर. भोव न्ही बिडिनो,
देवाच्या उतराक जवाब कशें आमी कीर्तन मागोवंक वेता. कीर्तन 118 आणि हे कीर्तन कालच्या कीर्तनाचो मुखलो वांटो. सर्वेस्पराक दिन वासूंक ताका अर्घ दिवंक हे कीर्तन आमकां आपयता. खंडीत जावन आमी अर्घ दिवंक फावो. येदोड पास्कसो मेस्तेर आमी नियाळ्ळो आनी आमकांत्र ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां सस्नीक जिवीत हाडलां. कीर्तनकारा संगता मेळून ताका आमी अर्घ दिवया. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलय. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलय. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया सस्नाक बाळटा. सर्वेस्पोर म्हजें बोळ, ताणेंच म्हाका सुटका दिल्या. देखून ताचें कीर्तन हांव गातां. आयका, भक्तांच्या तंबांनी जातात ते संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास उद्गार. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान विचित्रां केल्यान. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलय. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलां. ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्यान. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराचीं अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका कठिनायेन चलयलें, तरी ताणें म्हाका मोरूंक सोडलें ना. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलय. नितिवोन भितर सरता तो दारवटो म्हाका उगडा. भितर सरून हांवें अर्गां दिवच्याक. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. हांतल्यान नितिवोन मात्र भितर सरतात. तूं म्हाका आयकलय आनी म्हजो सडवोनदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार.
आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भौन आणि भगिनींनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर हिलेरी रोड्रिगस आणि ब्रादर रिचर्ड फ्रांसिस दोघी कर्मिलेत. ॲरन आर्थर मिनेझस मुंबई आता ओमान तावनो. हेलेन फर्नांडिस बेंगलूर तावनो. जोसेफ डिसोजा खंजूर मार्ग मुंबई ताव. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणताव. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागताव. जेराल्ड आणि मोनिका लोबो मुडबेळ्ळे आता दुबई तावनो. लग्न जिविताची 16 वर्सां संपयतात. शाबासकी तुमका. तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. देवदीन संतुवास सकलेशपुरा हसन तावनो. वलेरियन सुवारेस सस्तान उडुपी तावनो आणि अँटनी अल्फोन्सो कार मुंबई ताव. हांकां सर्वेस पर देव ससनीक विशीं फोन करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.